भाग्यवान कुर्सचे करुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्देश झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. 228 दिसाची बासुणी ह्या सकाळीच्या वेळार आमकां जण एकल्याक म्हणटा. आयचो दीस जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमी आराम करता आसतना आमी हाता घाल्ल्या सर कामाचे तो सर्गीचो बाप आशिर्वादीत करून दी. आयचो दीस आमचो नंदन जाल्लो जावं दी. आयच्या दिसा आमच्या मुखल्यान आमचो देव येतालो की देवूड दोंगर आसूं दी या खंयचीच वस्त आसूं दी देव समातोल करतलो आनी आयच्या दिसा तो आमकां जण एकल्या आशिर्वादीत करतलो. उतार म्हणटा की आयच्या दिसा आमकां साम चॅप्टर 40:17 किर्तनांत 20:40 आमकां म्हणटा की हांव दुबळो आनी दळदिरो तरी सर्वेस्पर करता म्हजो हुस्को. हांव दुबळो आनी दळदिरो तरी सर्वेस्पर करता म्हजो हुस्को. तूं म्हजो आदार आनी म्हजो सोडवणदार म्हज्या देवा कळाव करिनाका. उतार आपुरबायेचे ह्या सकाळीच्या वेळा आमकां धैर्य दिवचे बळ दिवचे कृपेन भरचे आशिर्वादीत करचे देवाचे उतार आज आमकां म्हणटा की हांव दुबळो आनी दळदिरो सर्वेस्पर करता म्हजो हुस्को. हर एक दिसा देव आमचो हुस्को करते आसा. कित्याक तूं खंय आसाय खंय वते आसाय हर एक दिसा ताची नदर तुजे लावन आसा. हर एक दिसा ताची दिश्ट तुजे ताणें कांचयल्ली आसा. मोगाचे न्हू हे सकाळीच्या वेळा एक घडी दोळे धांपया. देवान केल्ल्या सर उपकाराक आमी अर्घ दिवया आनी आयचो दिसच तो आमचो तसो चलोवन व्हरतलो देव म्हणून ताका आमी अर्घ दिवया स्तुती करया आनी वाखणया. मोगाळ बापा तुका आमी अर्घ दिता कित्याक निरंतर दीस आनी रात म्हणल्यार बरी म्हज्या पात्याचो हुस्को तूं करनासाय. म्हज्या हर एक वाटेचेर तूं नदर लावन आसाय. बापा तूं विस्वासी तूं दयाळ आनी काकोदार. तुजे विस्वासी मोगान सदांच म्हाका तूं बरोवन आसाय. बापा तुज्या हर एका कार्य खातीर हर एका दिसा हर एका मिनटां वेळा सेकुंडान तूं म्हाका आदाराक रावल्या खातीर काळजांत हांव तुका अर्घ दिता वाखणटा आनी दिनवासता. मोगाचे न्हू आयचो दीस आमी खर्च करता आसतना देवाच्या उतराचेर पातयेवया. देवाच्या उतराक सकत आसा. देवाच्या उतराक पदवी आसा. हांव ह्या दिसांनी जायत्या कंट्रेंत वचून आसा.
इवन इंडिया जायते सुवातेर वचून आसा 3.5 वर्सां जावन रात आनी दीस हे चॅनलान आमी ओनली वर्ड ऑफ गॉड देवाचे उतर शिवाय खंयचेच ह्या सुवातें प्रोक्लेम करूना. आज म्हज्या मोगाच्यान कितले लोक देवाचे उतार परतून आयकून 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 परतून उत्साहान कितले भावार्थास घट जावन मात्र न्ही कितले पिडेतावन कश्टातावन अनवरतावन सुटका जोडून घेतला. आज तुम्हीच एक साक्षीदार जावन आसा. दिसान दीस आमच्या जिवितान आमी जेजूची साक्षीदार जायचे. पळय एक घडये पळया श्रद्धक मेशक अबेदनेगो विशय पळया डॅनियल चॅप्टर 3 वर्स 22, 23, 24 आमकां बो आपुरबायन त्या सुवातेर म्हणटा की दाळले म्हाका एक पॅसेज भारी बरी लागची कित्याक म्हळ्यार म्हाका एकदम टच जाल्या बरी. श्रद्धक मेश अबेदनेगो तेगाय जाणा तरणाटे सकाळी दनपरां सांजेर तांणी पातयल्ल्या देवाक सर्वेस्परा देव सदांच ती अर्घ दिताली आनी आराधन करताली. हर एक दिसा म्हणल्या बरी सकाळी दनपरां सांजे सदांच सरपडून देवा आराधन करताली. एका दिसा तांचे जिवीत अकंत आयले, कश्ट आयले. हर एक भक्तिवंत मनुष्य जिवितांत कश्ट आसा. पाता करूं दी या पाता करिनाच कश्ट हर एका भाव भयणीच्या जिवितांत येते आसा, येवनच आसा. हांच्या जिवितांत असे कश्ट आयले की डॅनियल चॅप्टर 3 वर्स 1 म्हणटा की नेबुकदनेझरान भांगाराची एक मूर्ती करयली आनी ती 60 हात उंच आनी 7 हात रुंद आसली. तसल्या मुर्तेक हे श्रद्धक मेशक अबेदनेगो मात्र न्ही सगळ्या लोकांनी नमस्कार करून आराधन करीचे आसले. तसल्या परिस्थितीन श्रद्धक मेशक अबेदनेगो एका निसा देवा मात्र आराधन करच्या त्या काय जाणा तरणाट्यांक ही एक वस्त ही एक उतार तांकां जिरोवंक जावना. त्या वेळार म्हज्या मोगाच्यान तांणी देवा शिवाय खंयच्याय मुर्तेक आराधन करिना निचव केल्ल्या कारणा खातीर तांणी म्हणलें की आमी आमच्या पातयेल्ल्या जिव्या देवाक आराधन करता शिवाय तुवें उबारलेल्या त्या मुर्तीक आमी आराधन करिना. म्हज्या मोगाच्यान अशी एक शिक्षा आसली की कोण रायान उबारलेल्या मुर्तीक आराधन करिना ताका मरणाची शिक्षा म्हणल्यार जळच्या उज्यान उडोवन आनी त्या उज्यान लासचे एक त्या सुवाते मांडावळ आसली. आनी कळ्ळें की रायाक श्रद्धक मेश अबेदनेगो हे तेगाय जाणा तरणाटे ह्या मुर्ती आराधन करिनात आनी तांच्या देवाक रचल्या सर्ग आनी संवसार रचल्या त्या देवा आराधन करता कळ्ळें. आनी तेन्ना ताणें सैनिकां धाडले, तांकां हाडले त्या सुवातेर आनी म्हज्या मोगाच्यान रायान उज्याच्या मुखार तांकां दवरले. आनी असल्या परिस्थितीत श्रद्धक मेश अबेदनेगो इतल्या भावार्थान ती घट आसली की सकाळी ती जिवंत देव आराधन करताली, दनपार जिवंत देव आराधन करताली, सांजे जिवंत देव आराधन करताली. म्हज्या मोगाच्यान तांच्या मदीं आसलो राय आनी जळसो उजो. तसल्या परिस्थितीन ताणें कितें करचें म्हूण कळोंक ना जाल्यार उजो पळयतना सासणी जिवीत असो उडा आसयलो. उजो पळयता आसतना ताणें आराधन केलें देवाचो तांकां उडा आसयलो आनी रायाच्या उतरां मान दिला. थोड्याच दिसा थोड्याच वर्सां ह्या संवसारांत ताणें जियेव घातलें. म्हज्या मोगाच्यान रायाच्या उतराक ताणें मान कान दिवना, रायाच्या उतराक ताणें बांद दिवना. मात्र न्ही रसल्या देवाची ताणें भरोसो दवरलो. जेन्ना उज्यांत म्हज्या मोगाच्यान उजो इतको जळटालो की ताच्या मोतीत एक उडा आसयलो. उजो रसलो देव वर्तो जावन आसा. आमी सकाळी दनपरां सांजे आराधन करचो आमचो देव जिवो आनी वर्तो जावन आसा. ताकाच ते रायाक म्हणटात की पळया डॅनियल चॅप्टर 3 वर्स आमकां 16 म्हणटा की आपुरबेन राया कान दिवन आयकून घे, राया कान दिवन आयकून घे. आमकां रसलो देव वर्तो जावन आसा. उजो ह्या संवसारांत कितें आसा सगळे देवान रचले. तुका आनी म्हाका देवान रचला. तसल्या जिवंत देवाचेर पातये दिवन तसल्या देवाक हर एक दिसा आमी आराधन करता. राया आज ह्या उज्यांत आमच्या देवाक निवारूंक जाता जाल्यार तो देव आमकां निवारतलो. ना जाल्यार तुज्या उतराक आमी कान दिवची ना. आमी लासून मरूंक आमी तयार आसा. हेका जाणा तरणाट्याचो भावार्थ पळय म्हज्या मोगाच्यान रायाक सदां कान दिवन आयकून घे, कान दिवन आयकून घे. मोगाच्यान आमच्या जिवितांत कितल्यो समस्या येतात, कितल्यो कश्ट येतात, कितले अनवर येतात. जायते पटी त्या वस्तूक सांपडून आमी पातकाळ कडेन वेताव गे.
ह्या तेगा जाणां तरणाट्यांनी तांणी पातयल्ल्या देवाचेर भरोसो दवरलो. ह्या सकाळीच्या वेळा म्हज्या मोगाचे न्हू आमी आराधन करच्या आमी पातयल्ल्या देवाचेर आज भरोसो दवरूंक जाय. समस्ये कश्ट सलवणी इराय हर एक दिसा आमच्या जिवितान आसा. ताच्या मदल्यांतल्यान म्हज्या मोगाचे न्हू श्रद्धक मेश अबेदेनगो त्या उज्याच्या मदल्यांतल्यान देवाक तेणे आराधन केल्या देवाचेर पातयेनी दवरून त्या देवाक तेणी पळयलो. म्हज्या मोगाचे न्हू उजो इतलो व्हड आसलो गी जो कोण उकल व्हर तेका जाणा तरणाट्या उकल उच्चांत उडयता आसतना कोणें उकल व्हेल्ले ती व्यक्ती जळ्ळी जाल्यार उज्यांत उडयल्लो श्रद्धक मेशेक अबेदेनगो जळोवंक ना. परतून म्हणटा आयका जो कोण उज्यांत उडोवंक मानेस्त दाटा घटमूट असते मानेस्तानी दोगा तेका जाणा मानेस्तानी ह्या श्रद्धा मेश अबेदेनगो उकल व्हरून उज्यांत उडयता आसतना कोण उज्यांत उडयता असले ते जळोन गेले. उडयल्ले व्यक्ती श्रद्धक मेश अबेदेनगो ते तेगाय जाणा जळोवंक ना. कित्याक ताणें जिवंत देवाचेर पातयेनी दवरली. मोगाचे न्हू आयच्या दिसा ह्या सोमाराच्या दिसा ह्या सकाळीच्या वेळा आमकां रसल्या देवाचेर पातयेनी दवरया. आमकां रसलो देव व्हरतो आनी जिवो जावन आसा. आमी आराधन करचो देव व्हरतो जावन आसा. कितल्या पटी म्हज्या मोगाचे न्हू आमी आराधन करचें देवाचेर पातयेनी दवरना. कोणें सांगला तक्षण सांगल्या उतराचेर आमी पातयेनी दवरता. आज म्हज्या मोगाचे न्हू काळज जाता त्या देवाक आराधन करया. देवा हांव तुका आराधन करता, हांव तुका स्तुती करता, हांव तुका वाकणटा. कितें तुवें म्हाका रचलें हे सगळें संवसारान कितें रचलें हे सगळें तुवें जावन आसा. ही रचना जाल्यार तूं आमचो रचणार जावन आसा. म्हज्या मोगाचे न्हू जळत्या उज्यांत तावन श्रद्धक मेशेक अबेदेनगो देवाची वर्ती सकत पळयली. तांची एक आंगाचे लवपणी लासूंक ना. तसलो आमचो देव. आज तेगा जाणा तरणाट्याच्या बावार्ता बरी म्हजो आनी तुजो बावार्थ आसूंक जाय. जावं फुडें सकाळी तो मागणें आयकते आनी देवाची तो वाचते. दनपार तो मागणें आयकते डिवायन मस्ती करते. सांजेरी आमोरी करते तेच करते. तुज्या जिवितांत आयिल्ल्या कश्टाचेर पातया नाका. तुज्या जिवितांत आयिल्ल्या कश्टाचेर ध्यान दवर नाका. त्या कश्टांतल्यान तुजो देव तुका जैत लाभयतलो. आज कश्टांतल्यान जैत लाभोवच्या देवाचेर अखंड आनी तुजो पूर्ण भरोसो दवर. आज म्हज्या मोगाचे न्हू खंडीत जावन तो देव तुज्या हर एक समस्येच्या मध्ये उबे रावतलो. आज श्रद्धक मेशेक अबेदेनगो बरी आमचो बावार्थ घट करया. आज जांफरो तुका सलवणी आयला, तुका कोणें फसयला, लाखांनी करोडांनी फसयला, जीव काडच्या परिस्थितीर आसय, सगळो देदस्पर जावन आसय, पिडेन सांपडले, हॉस्पिटलान आसय, जांफरो हांतुळा वळवळटे आसय, सगळ्या दिसा तुज्या जिवितांत फेलियर सलवणी म्हूण एकच तुज्या मुखल्यान दिसता. जांफरो एकच तुवें आराधन करचें देवाचेर संपूर्ण पातयेनी दवर. आराधन करिनाका ह्या संवसाराच्यो वस्तू जांफरो रागाक बेबदेपणाक ह्या खंयचे वायट संवयक आराधन करिनाका. तुवें रचलो देव तो पवित्र आनी पवित्र आनी पवित्र त्या देवाचेर आज पूर्ण भरोसो दवर. तसो देव ह्या सगळ्या वायटांतावन विघ्नांतावन अनवरांतावन सगळ्या इराऱ्या बेजारतावन तो सुटका लागून परतून तुका वयर काडटालो. श्रद्धक मेशेक अबेदेनगो वयर काडलो देव तसो देव तुजो आज मोग करता. तुका त्या समस्येंतल्यान वयर काडटा. आमेन. प्रत्येक तरान गायनांत देवाक आमी अर्घ दिवया, वाकणया, दिनवासया हांगाची 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. गीत गावन स्तुती करूया जेजूच्या माना खातीर. हालेलुया गावन वरसिया करून ताची स्तुती. स्तुती करूया जेजूच्या माना खातीर. हालेलुया गावन वरसिया करून ताची स्तुती. गाऊया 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 स्तुती गाऊया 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 स्तुती गाऊया. गीत गाऊन स्तुती करूया जेजूच्या माना खातीर.
हालेलुया गाऊन हरसिया करून ताची स्तुती अख्ख्या ताणे केलं आमचे खातीर तो कुरसार मेलो अख्ख्या ताणे केलं आमचे खातीर तो कुरसार मेलो पातकातावन म्हाका मुक्त केलो स्तुती ताची गावच्या तयार केलो पातकातावन म्हाका मुक्त केलो स्तुती ताची गावच्या तयार केलो गीत गावन स्तुती करूया जेजूच्या माना खातीर हालेलुया गाऊन हरसिया करून ताची स्तुती गाऊया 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 स्तुती गाऊया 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 स्तुती गाऊया गीत गाऊन स्तुती करूया जेजूच्या माना खातीर हालेलुया गाऊन हरसिया करून ताची स्तुती गीत गाऊन स्तुती करूया जेजूच्या माना खातीर हालेलुया गाऊन हरसिया करून ताची स्तुती करून ताची स्तुती करून ताची स्तुती हांव मारिकोसो स्टीफन रॉड्रिक्स इन्सुली बांदाथान उलयतां. म्हजी डिलिव्हरी बरे भाशेन जावचे पासो ब्रदर प्रकाशा पेटिशन बरोवन घातली. त्यांनी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिले ते हांव रिपीट करून आसल्या. आतां म्हजी बरे भाशेन डिलिव्हरी जाली. हांव आनी म्हजे भुरगे बरी आसा म्हूण ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमीक देव बरें मागता. थँक्यू जीसस. ब्लेस यू जीसस. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. हॅलो ब्रदर, हांव गोंयांसान उलयतां. हांवें तुज्या लागीं विजा खातीर मागोंक लायलेले. तुवें आमकां वर्ड ऑफ गॉड धाडलेलें तें हांव आनी म्हजी भुरगीं तेसाच्या वेळार परते परते रिपीट करतालीं आनी आतां ती विजा आमकां मेळ्ळी. देवा कारगांव. हालेलुया हालेलुया. आनी ब्रदर प्रकाशाक आनी तेजे टिमीक देव बरो करूं. प्रत्येक तरी बसून आम्ही सांगात म्हणून बवार्थान बरोवशन उसारया आणि दोन टेस्टमनी आम्ही ऐकूया. जॉन चॅप्टर 1:1. वेळा काळापूर्वी शब्द असलो, शब्द देवा सवे असलो, शब्द देव जावन असलो. वेळा काळापूर्वीच तो देवा सवे असलो. सर्व वस्तू ताच्या मरिफात रसन जाल्यो आणि रसलेली खंयचीच वस्तू ताचे विणे आयलेली ना. रसलेले हर एक वस्तून ताचे तावन जीव जोडलो आणि तो जीवच मनशाक उजवाड जावन पावलो. तो उजवाड काळोखान प्रकाशता. ताका आटापोंक काळोखा निमती जाले ना. आणि शब्द मनीस जालो आणि आमच्या मध्ये जियेलो आणि कृपेन आनी सतान भरलेली ताची महिमा आम्ही देखली. महिमा बापाच्या एकल्याच पुताक सहज जाल्ली. हांगा म्हणटागी उतार तो उजवाड काळोखान प्रकाशता आणि ताका आटापोंक काळोखान आमती जाले ना. I am from Bangalore and I want to give a testimony in regard to my CA final exams. While I was preparing for my CA final exams, I started feeling depressed, lost hope in what I was doing. I felt frustrated studying continuously and was not able to concentrate well. At that time, we approached Brother Prakash to pray for me. He gave us the Bible verses Joshua 1:9, Isaiah 41:10, Jeremiah 21:11. We started repeating these verses every day in our morning and evening family prayers until my results came, and now I have cleared the exam with very good marks. By this miracle, I understood that faith in God and prayers can take us to great heights. Thank you, Jesus,
for performing such a wonderful miracle in my life. And I would also like to thank Brother Prakash and his team for praying for me. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. हाय हांव म्हज्या मम्मीची साक्ष दिवंक शेता पावलीन लोब तिचें नांव. ती सप्टेंबर 3-4 तारखेक ताप येवन हुशार नासतना आसली आनी तिका कांय सांगनासलें जाल्यार आमी हॉस्पिटलाक गेल्या. हॉस्पिटलाक येताना थंय डॉक्टरान सांगलें तिचें तिका कठीण ताप आसा देखून आयसीयूंत तिका एडमीट करचें म्हणून. 2 दीस ती आयसीयूंत आसली आनी तिसऱ्या दिसा ती भायर वार्डा शिफ्ट केलें आनी 4थ्या दिसा तूं बरी आसा म्हणून डॉक्टरान तिका डिस्चार्ज केलें. पूण घरा आयल्या मागीर तिचें तितलें भलायकी बरी नासली आनी ऑक्टोबर लास्टाक तिका परतून आस्पत्रेंत एडमीट केलें. 16 दीस ती आस्पत्रेंत आसली. तातूंत 3 दीस ती आयसीयूंत आसली आनी तिका युरीन स्टॉप जावन तिच्या लंग्सांत उदक भरून तें इन्फेक्शन जावन निमोनिया कन्वर्ट जावन अशें पुरो मस्त समस्या जावन तिचें सिच्युएशन मस्त क्रिटिकल जाल्लें आनी आमी कंडीस जावन देवा लागीं मागलें. जायते फावटी ब्रदर प्रकाशा कडेन आमी वर्ड ऑफ गॉड घेतले आनी कंटिन्यू आमी रिपीट करना आसल्या आनी देवाच्या कृपेन आनी देवाच्या बळादीक आदारान तिका तिचें इन्फेक्शन आनी पुरा हळटा उणें जावन नोव्हेंबरांत ती डिस्चार्ज जाले आनी आज तारीख 21/11/2023 आज तिका तिचें नॉर्मल चॅकअप आसलें. तिका आस्पत्रेक व्हरून गेल्ले आमी आनी थंयसर डॉक्टरान परत चॅकअप आनी प्रकारान सांगलें ती नॉर्मल आसा आनी बरी आसा आनी तिका इल्लेशें गटायाचें जेणे कामची गरज आसा. तिचें इन्फेक्शन आनी पुरा नितळटलां देखून हांव काळजांत देवा अर्गां दिता. देवान केल्ले येद्या व्हडा उपकारा खातीर आमी आमच्या कुटुंबाची हर एक आसा दे देवा काळजांत अर्गां दिता. अर्गां तुका सुमिया येयसू, होगळाक तुका सुमिया येयसू, स्तुती तुका सुमिया येयसू. ब्रदर प्रकाश आमचे बसोन मागिल्ले ब्रदर प्रकाश आनी तशेंच डिवायन मर्सी ग्रुपाक आमी काळजांत देव बरी करूं म्हणटा आनी देवाची विस्नान आशिर्वादां आनी कृपा सदांच तांच्या मिसांव कामाचेर आसूं दी म्हूण आमी देवा लागीं लालन परतून मागता. प्रेज द लॉर्ड. अर्गां तुका सुमिया येयसू, होगळाक तुका सुमिया येयसू, स्तुती तुका सुमिया येयसू, महिमा तुका सुमिया येयसू. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. एक आमचे दोळे धांपया आमच्या मुखाचेर मागया जावं फुरो. आज तो कश्टान आसाय, हांतुरणार आसाय, हॉस्पिटलां आसाय, तुजो रिपोर्ट सारको ना, आतां गेलें काम आज फेल जाला, सलवालय तूं सलवणीसू तुज्या दोळ्या मुखार येता. भिया नाका. आज सलवणेचे वयर जैत वेलो तुजो आनी म्हजो सडवंदार व्हरतो आनी व्हरतो आनी व्हरतो जावन आसा. आयसाया 54:17 म्हणटा की तुजे विरुद्ध वापरलेली खंयचीच हत्यारां आज सफळ जावची ना. देवसरान खंयची कुतांतरां तुज्या जिवितांत वापरला जावं फुरो. आज जैते वन जेजू तुज्या सांगात आसा ती हत्यारां सफळ जायना. तूं आज जैते वन जातले तुज्या सोम्या सडवंदाराच्या सांगाता. त्या खातीर त्या सोम्याच्या हातांत तुवें सगळें जिवीत समर्पण दी. आज तो काकुदा, तो विस्वासी, तो मोगाळ, तो दयाळ जावं से बापा. तुका आमी अर्घ दिता आसतना आज आमी मागता आमचेले माग म्हणल्या आमच्या जण एकल्या भाव भयणाक आशिर्वादीत कर बापा. बापा तुजी भुरगीं आमी जावन आसा, आमी कश्टांत आसा, दुकान आसा, अस्कतकाय आसा, इरार आसा, सलवणेत आसा. बापा आमकां दुसरी वाट ना बापा. बापा आज तुज्या पुत्र जेजू क्रिस्ता मरी फात आज आमी तुजेले मागता आसतना सगळ्या वायट तर आमकां निवार बापा. प्रत्येक डिट्रोनॉमी चॅप्टर 28:12 आज प्रत्येक तरान भरपूर दिव्यांनी भरलेले आकाशाचे दार तूं उक्ते करते बापा. आज मागता बापा आज काकूत कर आम्हा सर्वांची पिडेस्तां बोला कितें सलवणेन आसल्या परतून जैतला पळय. आज दुबळीकायेन आसल्या तुज्या भुरग्यांची दोळ्यांत दुकां पुसून काड. दुबळीकाय तावन तांकां जैतला पळय. आज काकूत कर आम्हा सर्वांची कोणाचे कार्य आसा जावं खंयचे फंक्शन आसा आज निरासपणान ती आसा परतून तांच्या जिवितांत उजवाड जावन ये बापा. बापा आज मागता सगळ्या वायटांत आम्हा सर्वांक आमकां राखून व्हर, सांबाळून व्हर. आज संतोष, समाधान, शांती आमकां जण एकला फावो कर म्हणून तुज्या लागीं तुवें पुत्र जेजू क्रिस्ताच्या नांवान मागता हांव. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेर प्रत्येक आयच्या दिसा श्रद्धक मेशी अभिदेन बरी बावर्तान मागया. केन्ना वेळ मेळटा ह्या संवसारांत म्हाका दैवीक काकूचो तेस करा. कित्याक केन्ना कोंत आसा नाल्यार कोंत ना जाल्यार व्हड ना. कित्याक
दैविक असो ते जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संवसाराची काकूत कर बायट करून घ्या केन्ना पयने रत आसतना एक वर्ड ऑफ गॉड कंटिन्यू म्हणटे वसा एक वर्ड ऑफ गॉड तुझ्या मोतीन समाधान लाभयता शांती लाभयता परतून तुका भावर्थान जिवाळ करता. तशेंच म्हज्या मोगाच्यानू 28 नोव्हेंबर सेंट अँटनी चर्च वकोला सांजे 7:30 तो 9:30 पर्यंत 2 घंटे विशेष आराधन पिडेस्तां खातीर मागणे तरणाट्या खातीर भुरग्यां खातीर विशेष मागणे म्हज्या मोगाच्यानू कोंकणी ट्रान्सलेट इंग्लीश ट्रान्सलेट कोंकणी दोनी लँग्वेज आसतले त्या खातीर येया व्हड संख्यान प्रत्येक तर सुमेची दैवीक सकत येवक्रिस्ताद्वारी आमी अनुभव करया. सांगा एकामेका पिडेस्तां खातीर स्पेशल मागणे आसतले. तशेंच म्हज्या मोगाच्यानू उडा आस्तवरा 1 डे बायबल कन्वेन्शन 30 तारखेर नोव्हेंबराच्या 30 तारखेर ब्रेस्तारा दिसा तुमकां कळीत आसा सेंट लॉरेन्स बेसिलिका अत्तूर कारकळ्ळा ह्या सुवातेर हांव आनी एंटायर टीम त्या सुवातेर सगळो दीस आसतले हांव म्हज्या मोगाच्यानू सकाळी 9 वरां थावन सांजेर पर्यंत. तशेंच अनेक विशेष म्हणून त्याच दिसा सांजेर कित्याक म्हणल्यार सांजेर आमकां इल्लेशें थंय एडजस्ट करूंक पडटा पण सांजेर सेंट जोसेफ वाज अ श्रायन जुजेवजाचें श्रायन पुण्यक्षेत्र मुडीप म्हणल्यार सुवातेर सांत जुजेवजाचें पुण्यक्षेत्र मुडीप सांजे 4:30 वरांच्या मिसाच्या उपरांत पिडेस्तां खातीर विशेष पेकोणीच्या मागण्या हांव त्या सुवातेर वचून थंय आसतालो पिडेस्त विशेष मागण्या खातीर कित्याक म्हळ्यार थोडी जायती पिडेस्त त्या सुवातेर येवची आसात पिडेस्त न्हू 4:30 मिसाच्या उपरांत आनी विशेष पिडेस्तां खातीर तुमच्या खातीर मागणे आसतले. तस जेजू तुमकां बरी भलायकी फावो करून दी. म्हज्या मोगाच्यान शुक्रारा शनवारा आयतारा 3 दीस मुडीप श्रायनांत 3 दीस विशेष रिटीन 1, 2, 3 तारखेर सकाळी 9 वरां थावन 10:30 वरां पर्यंत दनपार 2 थावन 4 वरां पर्यंत आराधन विशेष मागणे पिडेस्तां खातीर तरणाट्यां खातीर भुरग्यां खातीर ह्या 3 दिसा ह्या मोठ्या रिटीन येवन सुमेची दैवी सकत आमी जण एकले अनुभव करया. तशेंच म्हज्या मोगाच्यानू 3 तारखेर तरणाट्यांक आनी भुरग्यांक विशेष मागणे आसा. हर एक दिसा आसा ह्या 3 तारखेर तरणाट्यांनू एकामेकाक तुमी सांगा आनी भुरग्यांक आनी विशेष मागणे आसा. तसो जेजू तुमकां जण एकल्या आशिर्वादीत करूं दी आनी बेसामानी भरूं दी. तशेंच म्हज्या मोगाच्यानू ह्याच ब्रेस्तारा 7 तारखेर बँड्रा सेंट जोसेफ द चर्च आमच्या एंटायर टीम आनी हांगा येजाक आसतले हांगा आराधन चलोवन व्हरतले. तशेंच म्हज्या मोगाच्यानू 9 आनी 10 तारखेर विशेष मांडावळ मालवण गोवा ओपन आउटरीच जावन आसा. मालवण गोवा 9 आनी 10 तारखेर सकाळी 9 वरां तो सांजेर 5 वरां पर्यंत विशेष अर्गा वांकणी शिकोवण मिस्टर बलिदान आनी विशेष आराधन मालवण गोवा त्या सुवातेर सिंधुदुर्ग डायस सांफ्रो ते आसते सण एकले ह्या ओपन कन्वेन्शन या आद्वेंताच्या काळात सुमेची दैवीक सकत आमी अनुभव करया. आमेन. परच्या टेस्टमनी आमी ह्या वेळा आयकूया. हर एका ह्या मांडावळे खातीर मागा आनी सुमेची दैवी सकत आमी जण एकले अनुभव करया. आमेन. परच्या टेस्टमनी आमी आयकूया. प्रेज द लॉर्ड. हांव इस्रायल टावन म्हाका इस्रायलान 10 वर्सां जालीं. म्हजी म्हातारी सरून 9 म्हयने जाले. म्हाका विजत लागून येतली मस्त कश्ट जाले. म्हाका एक देवान म्हाका चान्स दिले. सदां न्हीद रावन DMC मागणे आयकून आसली यूट्यूबार. सदां न्हीद दोळे पंजिंतली हांव कालें करूं कितें करूं म्हाका विजत जायती म्हणलो बरोच हांवें सांडून हाडलो. कितले कडेन ट्राय केलें म्हाका जावना बट फायनली जेजून म्हाका आशिर्वाद दिला. म्हाका विजत जाली. मस्त खुशी आसा. थँक्यू DMC. थँक्यू वॉट्सअप रिप्लाय वॉट्सअप टेस्टिमनी दिवन आसल्या ब्रदर प्रकाश आनी टिमाक मस्त देव बरें करून दे. आय एम व्हेरी हॅपी. थँक्यू जीजस. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव रनिटा. म्हजे कोविडचे MOचे एग्जाम बऱ्या तरेन जावच्या खातीर हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घाल्लें. तांणी म्हाका देवाचें उतर दिल्लें तें हांव रिपीट करनात आसली. तशें सप्टेंबराच्या 6 तारखेर म्हजे MOचे एग्जाम बऱ्या तरेन पास जालें हांव आनी फर्स्ट अटेम्पांत पास जाला. देवाक जावन काळजांत जावन अर्गां येता. थँक्यू जीजस. प्रेज जीजस. तशें ब्रदर प्रकाशाक देव बरें करूंक म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव एल्विना. हांव मुंबयसान उलयतां.
2021 पासून हे तिन्ही पटीचे मागणे आयकता आणि ह्या मागण्यावरी माझ्या जिवितान जायते बरेपण जाला. हांवें जायती टेस्टिमनी दिल्यात, पूण आयज हांव 3 टेस्टिमनी दिवंक आशेता. पयली टेस्टिमनी आसा 3 वरांच्या मागण्यांक हांवें सक्रामेंता कडेन दुख्खा घडोवन म्हज्या बायच्या सैरीक पासून मागलें. थोडे दिसांनी एका मागण्याच्या भयणीचो फोन आयलो. तिणेन म्हाका सांगलें म्हज्या कडेन एक सैरीक आसा, पूण तो चेडो कॅनडा रावता, तूं म्हाका फोटो धाड. हांवें म्हटलें जायत, देवाची खोशी आसा जाल्यार जातली. आनी देवाची खोशी जाली. तांकां चेडूं पसंत आयलें, पूण तांकां काजार वेगळी करूंचे आसलें, देखून तांकां डिसिजन घेवंक जाय नासलें. तेन्ना हांवें रोखडेंच ब्रदर प्रकाशा कडेन पिटिशन बरयलें. ऑक्टोबर 2022 म्हाका वर्ड ऑफ गॉड मेवलें. आमी ते कंटिन्यू रीड करीत रावलेत आनी 1 फेब्रुवारी 2023 काजाराची डेट फिक्स जाली. इतले बेगी काजाराची डेट फिक्स जाली देखून आमकां फायनान्शियल प्रॉब्लेम येवंक लागले. देखून हांवें रोखडेंच ब्रदर प्रकाशा कडेन पिटिशन बरयलें. नोव्हेंबर 2022 म्हाका वर्ड ऑफ गॉड मेवलें. आमी ते कंटिन्यू रीड केलें आनी आमचे फायनान्शियल प्रॉब्लेम बेगी सॉल्व जाले आनी एका दिसान आमकां काजाराचे हॉल बूक जालें आनी सगळें कितले बरे भशेन जालें. काजार इतले बरे भशेन जालें की आमी चिंतूंक नासतलें. देवान इतले व्हड उपकार केले म्हजे म्हूण देवाक कोटी कोटी धन्यवाद दिता. आनी ह्या मागण्या वरी म्हज्या जिवितान जायते बरेपण जालां म्हूण देवाक धन्यवाद दिता. थँक्यू जीसस, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. तशें देवा लागीं मागता हे मागणे अख्ख्या संवसारांत पर्यंत पावो आनी ब्रदर प्रकाशान ताच्या टिमाचेर देवान खूब मापान आशिर्वाद घालून दी आनी सगळ्यांच्या जिवितान परिवर्तन जावं म्हणून सोम्या जेजू लागीं हांव प्रार्थून मागता. थँक्यू जीसस, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव कॅनेल. हांव म्हजें मास्टर्स करून UK आयिल्लें आसता. हांव फाटल्या 2 म्हयन्यांत हांव पार्ट टायम जॉबाक सोदून तारली. मस्त कडेन हांवें ट्रायल दिल्लें तरी म्हाका हांव खंयचेय पार्ट टायम जॉबाक हांव सिलेक्ट जावं नासलीं. हांवें डिवायन मर्सीच्या ग्रुपाक पिटिशन्स धाडिल्ले म्हजे, सो तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें आनी हांव तें कंटिन्यूअस रिपीट करतालीं. सो आतां म्हाका 2 कडेन म्हाका इंटरव्यूआक कॉल येवन आनी दोनी कडेन हांव सिलेक्ट जाल्या. त्या देखून हांव म्हज्या धन्य देवाक खासन धन्यवाद दितां आनी डिवायन मर्सीच्या सगळ्या ग्रुपाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया.